आनी महिमा आराधन तुका सोम्या हर एक दिंबी सर्गी संसारी सर पडता तुझे चरणी मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या हर एक दिंबी सर्गी संसारी सर पडता तुझे चरणी मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या काळा पूर्वी देवा सोबे आसलो देव पण तुझे लिपो मनशा कुडकेव आयलो वेळा काळा पूर्वी आसलो देव पण तुझे लिपो मनशा कुडकेव आयलो पाताक एक मासाडो मुझे खातीर जियेलो रूपी मनशा तुवें सांगा तुजो मोक्षाक सदांच दिलो मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या हर एक दिंबी सर्गी संसारी सर पडता तुझे चरणी मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या येशू तू या संसारांत आमचे बरी अस्कत मनशा बरी तू जियेलोय आमचे बरे अस्कत जावन तू जियेत आसतना या तुझ्या अस्कत काय पाटल्यान तुझे देवपण तुवें लिपोवन दवरलें वयचेसू आमचे मदें जियेलोय आनी आमचे सारको जावन जियेलोय तुका आनी आमकां आसलो एकच एक व्यत्यास म्हळ्यार जेजू आमचे थंय जायते अस्कतकाय आसा हे अस्कतकायेचे गुलाम आमी जाता हे अस्कतकायेंत आमी पडटा आनी आमी पाताक आदारता आनी देखून आमचे थंय पाताक आसा तुझे थंय पाताक ना पाताक एक मात्र सोड तू आमचे गतींत जियेलोय देव तू मनीस जालोय वय जेजू आमी आमचे ते असलेले पाताक मात्र सोडून
आमचे ते असलेले पाताक पयस करून आमचे ते असलेली ती वडणी त्या वडण्याचेर आम्ही जैत भरून तुझे सारकी आम्ही जावचे खातीर तू आमचे गतींत जियेलोय. आमचे मध्ये मनीस जावन जियेल्ल्या आमचे पाताक पयस करूंक आपयल्या आणि अजून हे आपोवणे दिवच्या आणि ह्या सक्रामेंतान खरेपणी हजर आसच्या जेजू तुझे समोर रावन तुझे देवपण ते वळखून आधी मनशा रुपी असलेल्या तुझ्या पाटल्यान लिपोवन दवरलेले ते देवपण आता त्या उंड्या रुपार लिपोवन दवरलेले ते देवपण वळखून या उंड्या रुपार आसता तुका हांव आराधन करता, तुका हांव वंदिता, तुजी स्तुती हांव गाता, तुका मान आनी होगलाप हांव दिता. आनी ही स्तुती ओ मान ओ होगलाप हे आराधन हांव तुका दिता आसतना तुजें हांव धराळ करपा म्हाका मेळोवन दी. तुजें हांव धराळ करपा जी कोण पातकांत आसा तांकां फावो जावन दी. तुजें हांव धराळ करपा जी तुजें हांव पयस पावल्यान तांकां फावो जावन दी. तुजी धराळ करपा जी तुज्या संबंदा भायर आसान तुजें तें आसलो तो संबंध ताच्या पातका वरवीं तुटोवन ती तुजें तान वेगळे जियेतात तांकां तुजी धराळ करपा तुजो धराळ आधार तुजी धराळ सखत फावो जावन दी. आनी ह्या वरवीं पश्चातापाची गरज ताणें समजून पश्चातापाचे घडयेक ताणें पावून तांच्या पाताक सांडून तुजे सरचे पाटी येवंक तुझ्या गोपांत ताणें आसरो घेवंक तुझ्या खांद्यार ताणें सोडून त्या पवित्रपणा कशें फाटी सोमकोंक तूं तांकां फावो कर म्हणून हे सक्रामेंतांतल्या जेजू तुज्या लागीं आयच्या दिसा आमी समेस्त पातक्यां खातीर आनी तांच्या परतवण्या खातीर मागता. निमान्या जेवणा मोगा मंदा मेंदिलो म्हणा निमान्या त्या जेवणा मोगा मंदा मेंदिलो सेवेन जीवित जोरो सांचे दुले जुडो पायशी सांचे दुले उंडो वाइन मास रगत तुझे कुटीन बदलो उंडो वाइन मास रगत तुझे कुडी बदलो मुझ्या उगडा साकरात म्हणून सौम्यान तुवें शिसाक आदेश दिलो मान आनी महिमा आराधन तुका सौम्या हर एक देवी सर्गी संसारी सर पडता तुझे चरणी मान आनी महिमा आराधन तुका सौम्या पगल पवनाने पयलीनो जर एजेकिएल प्रवाद्याचें पुस्तक आमी काडलें जाल्यार तातूंत
18व्या अवस्वरांत 23व्या ओळींत असली उतरां आमकां बरोवन असलेली वाचूंक मेळटात. देव म्हणटा, खोटो मनीस मेल्यार म्हाका कांय संतोष भोगता. खोटो मनीस मेल्यार म्हाका कांय संतोष भोगता. मगळ भावांनो आनी भयणींनो, ह्या वाक्यांत एक सत लिपोवन आसा. तें कितें म्हळ्यार खोटेपण आमकां मरणा कशें व्हरता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. खोटेपण मगळ भावांनो आनी भयणींनो आमकां मरणा कशें व्हरता. मरण म्हळ्यार कितें? हांवें जायते फावटी सांगलां, मरण म्हळ्यार कितें? आत्मीक मरण. हांगासर आमी उलोवचें न्हय. कुडीचें मरण. कुडीचें मरण सगळ्यांक येता, सगळ्यांक येता. ताचे तावन कोणायकी बचाव जावंक जायना. पूण आत्म्याचें मरण मगळ भावांनो आनी भयणींनो सगळ्यांक येजें म्हणून ना. आत्म्याचें मरण म्हळ्यार आमी देवातान पयस आसचें तेंच मरण. आनी खोटेपण आमचे पाताक आमकां हें मरण हाडटा, आत्मीक मरण हाडटा. देवातान आमकां पयस करता. वय खोटेपण आमकां मरण हाडटा, देवातान पयस करता. आनी देव हांगासर विचारता, खोटो मनीस मेल्यार म्हाका कांय संतोष भोगता. म्हणजे खोटेपण आदार म्हजे तावन एकलो मनीस पयस वेता आसतना, म्हज्या संबंधांतावन पयस वेता आसतना, म्हजो संबंध मोड घेता आसतना म्हाका संतोष भोगता गे म्हूण तो विचारता. भोगता गे? ना. देवाक संतोष भोगना मगळ भावांनो आनी भयणींनो, देवाक संतोष भोगना. उपरांत तो म्हणटा, तो विचारता, उलयता तो सर्वेस्पर देव. ताणें आपलें खोटेपण सांडून जियेल्यार म्हाका अदीक संतोष भोगता न्हय. ताणें ताचें खोटेपण सोड जियेल्यार म्हाका अदीक संतोष भोगता न्हय. ते विचारता. पळय मगळ भावांनो आनी भयणींनो, खोटेपण सांगता आसतना आमी देवाक लागीं जाता. खोटेपण सांगचो निर्धार काण घेवन देवा सरशी फाटी येता आसतना देवच आमचे सरशीन धांवून येता आनी ताच्या बेंगेन आमकां घेता. ह्या वखदार ताका जावचो संतोष व्हरतो. पळय मगळ भावांनो आनी भयणींनो, हांगासर हो जेजू आसा. आमकां हर एकल्यांक आमच्या पाताक रडोवंक, आमचें खोटेपण सांडूंक, खऱ्यान पश्चाताप पावोवंक, ते पश्चातापाचे घडयेक येवंक, ते घडयेक येवंक आनी ते घडयेतावन आमी देवा सरशी वेची वाट सोमको तो आमकां आपयता. ह्या खातीर ह्या पवित्र सक्रामेंतान तो भरपूर आमकां आशिर्वाद दिता, भरपूर आमकां करपा दिता. ताच्या धराळ धेण्यानी आमकां तो भरता. तर एक घडीभर आमकां पातकी म्हणून बाबरतान कालत्यापणान वळखून घेवन ह्या देवाक लागीं सरया. पश्चातापाचे जायत्यांक सगळ्यांक गरज आसा, तांकां सगळ्यांक ह्या जेजू सरशी आमी हाडया. जी कोण देवाच्या संबंदांतून भायर आसा, केवळ खोटेपणांतच जियोन आसा, तांकांय देवा सरशी हाडया. हे आमच्या आराधनाचो फळ जावन, हे आमच्या स्तुतेचो फळ जावन, हे आमच्या मागण्याचो फळ जावन ताची कृपा समेस्त पातक्यांक लाभून दी. आनी ह्या कृपे मुखान ती पश्चातापाच्या घडयेक येवन पावोवन दी. आनी ते घडये तावन ते देवाच्या वेंगेंत येवन ती पडून दी म्हणून आमी देवाची ससाय, देवाची कृपा आमी मागया. अर्कां तुका समय जेजो, हबलां तुका समय जेजो, स्तुती तुका समय जेजो, जय जय तुका समय जेजो, हर्षितां तुका समय जेजो, वंदितां तुका समय जेजो, महिमा तुका समय जेजो, आराधनां तुका समय जेजो, हबलां तुका समय जेजो, स्तुती तुका समय जेजो, जय जय तुका समय जेजो, महिमा तुका समय जेजो, आराधनां तुका समय जेजो, स्तुती तुका समय जेजो. येसुवे स्तोत्र, येसुवे नमन, येसुवे वंदने, येसुवे आराधने, येसुवे स्तुति, येसुवे महिमे. हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Somesta bosha.
मगळ पवन आणि बहिणीनो इदळूस एझेकिएल प्रवाद्या मुखांतर देव म्हणटा वय आमच्या पाथाक रडतावन तेदना देव व्हरतो संतोष भोगता देवा करतो संतोष जाता आणि यांस देव आशा येता यांस चिंता मगाळ भावान आनी बेनून परत परत ताणें आमचे समोर दवरलेलें आसा जर लुकाचो वांजेल आमी काडलो जाल्यार 15वा अवस्वर 7वी बोल कितें म्हणटा पळया पश्चातापाची गरज नातल्या वडल्यान म्हणा पश्चातापाची गरज नातल्या पश्चातापाची गरज नातल्या वडल्यान म्हणा पश्चातापाची गरज नातल्या नोवा नोय नितीवंता प्रास नोवा नोय नितीवंता प्रास पश्चाताप बघून जिणे बदलतल्या म्हणा पश्चाताप बघून जिणे बदलतल्या एक पत्क्याचेर म्हणा एक पत्क्याचेर सर्गी चड संतोष जातलो सर्गी चड संतोष जातलो पळय मगाळ भावान आनी भयणीनो वय कोण पश्चातापाची गरज समजाता पश्चातापाची गरज समजाता आनी पश्चाताप पावता आनी जिणे बदलता बदलली जिणे जावन आसा गुर्त तुवें पश्चाताप पावलेल्याचे प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड बदलली जिणे मगाळ भावान आनी भयणीनो जावन आसा गुर्त तुज्या पश्चातापाची तुजें पश्चाताप खरें म्हणल्याची जर तूं पश्चाताप पावताय म्हणटा हांव पश्चाताप पावलां पूण तुजी जिणी बदलूना जाल्यार तुजें पश्चाताप तें सारकें या खरें पश्चाताप न्हय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया त्या देखून मगाळ भावान आनी भयणीनो जिणे बदलल्या कोडले आमकां लुकाच्या सुवार्ते मुखार जेजू म्हणटा सर्गेच्या राजांत चड आनी चड संतोश जाता केवळ एका पत्क्याच्या त्या परतवण्यांत सर्गुत संतोषता ताचे उपरांत आमी पळयता मगाळ भावान आनी भयणीनो यांच चिंताप पेद्रूच्या पत्रांत आमकां मेळटा जर पेद्रूचें दुसरें पत्र आमी काडलें जाल्यार 3रो अवस्वर आनी 9वी बोल आमकां अशें म्हणटा सुमी आपली बसावणी पाळूंक गळाय करिना पूण तुमच्या लागीं तो दीग सोंसणीकाय घेता देवाची सोंसणीकाय मगाळ भावान आनी भयणीनो आमचें तें एकदम दीग म्हणून सांत पावलो सांत पेद्रू आमकां म्हणटा दीग सोंसणीकाय जर ही सोंसणीकाय ताणें काण घेवंक नातली जाल्यार आमी पाताक आदारलेल्याच घडये आमी मोरा जाय आसलें पूण देव दीग सोंसणीकाय काण घेता कित्याक ही सोंसणीकाय काण घेता कित्याक ही सोंसणीकाय काण घेता पश्चातापा खातीर आमकां तो वेळ दिता अवकाश दिता वेळ दिता म्हणच्या परस आमकां अवकाश तो दिता हर एकल्यांक हांगासर आसलेल्या हर एकल्यांक पश्चातापा खातीर अवकाश दिवचे खातीर तो दीग सोंसणीकाय काण घेता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड परत तो म्हणटा तुमचे मदें कोणूच नास जायना ये पळय परत त्या देवाची आशा पळय मगाळ भावान आनी भयणीनो आमच्या मदल्या कोणेय नास जावंक नजो म्हणून ताची आशा ओ आमी म्हणटा ताका मेळना जाल्यार म्हणना बा असो म्हणटा हांव न्ही आमी दिसपट्टें कांय उलयता आसतना जावं बरो तुमी फिरगजेंत पिकनीक आयोजन करता तो येना जाल्यार वण्णा म्हणटा तो येनातल्यार बरें म्हणटा तेडोपेटी न्ही गे तो आयल्यार इल्ले किरकिरे चड करता म्हणटात तो येनातल्यार बरें म्हणटात न्ही गे आमी थोड्यांक कितें करता म्हळ्यार वी एक्सक्लूड सम पीपल न्ही गे वी एक्सक्लूड आमी तांकां इल्लें पयस दवरता तो येनातल्यार म्हणना तो मेळनातल्यार म्हणना तो आसल्यार जाता नातल्यार जाता असलें चिंताप आमचें पूण म्हाका भावान भयणीनो पळया देवाचें चिंताप तुमचे मदें कोणूच नास जायना हे तो कोणाय की म्हाका भावान भयणीनो आमचो देव विंगड दवरिना तो नास जाल्यार वणना तल चिंताप देवा लागीं ना तूं देवा लागीं तें चिंताप ना मोगाळ भावान आनी भयणीनो
हांगासर आसलेली हर एकली जण एकली केदें व्हड तुमचे पताक तरी देवातावन कितल्या पयस तुमी पावल्यात तरी देव तुमच्या येण्याक राखून आसा. देव तुमच्या परतवण्याक राखून आसा. देव तुम्ही बचाव जायचे म्हणून राखून आसा. ही वॉन्ट्स टू सेव ईच वन ऑफ अस. ईच वन ऑफ अस. आणि ती जावन आसा मग भावना बिनीनो देवाची दयाळ आहे, देवाची काकुळतो. आणि त्या देखून तो म्हणटा तुमच्या मध्ये कोणूच नाश जायनाये बगर समेस्ताने आपणांतय परता जाय म्हणून ताची अपेक्षा. आपणांतय परता जाय म्हणून ताची अपेक्षा. कित्याक आपणांतय जिवीत आसा. प्रेज द लॉर्ड. देवांतय जिवीत आसा. प्रेज द लॉर्ड. सोम्यांतय जिवीत आसा. प्रेज द लॉर्ड. सोम्यांतान पयस मरण आसा. सोम्यांतान पयस पावतलेल्यांक मरण आसा. त्या देखून तो म्हणटा म्हज्यातान पयस वचून नाश जायनाये म्हणून म्हजी खुशी. देव म्हणटा म्हजी खुशी. त्या देखून म्हाका बाबान आनी बेनीनो तो दीर्घ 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 सोंसणीकाय घेता. सोंसणीकाय घेता. त्या देखून असल्या सोंसणीक देवा सोमे आमी आसा. ह्या देवाक जावं अर्गां, ह्या देवाक जावं हगळाप, ह्या देवाक आमचे तें ह्या पातकी मनशा तें आसलेल्या त्या गूण मोगाक ताका जावं महिमा, ताका जावं आराधन. आमचे वर्तें भाग मोगाळ बाबान आनी बेनीनो असलो देव आमकां मेळिल्लो. आमचे तें दीक सोंसणीकाय घेवचो देव, आमचे जिवीत आशेवचो देव, आमकां बचाव करूंक आशेवचो देव, आमचो नाश आशेनातलो देव आमकां मेळिल्लें तें आमचें वर्तें भाग, तें एक वर्तें आमचें देणें. परत मोगाळ बाबान आनी बेनीनो ह्या देवाची वडविकाय, ह्या देवाचें वर्तेंपण, ह्या देवाचें थोरपण, ह्या देवाचें उदारपण, ह्या देवाची सुस्णीकाय आमच्या मतीक आमी हाडया. हें सगळें तुजे खातीर म्हळ्यार उडासता बरा. मतीन सांगा हें सगळें म्हजे खातीर, म्हजे खातीर, म्हजे खातीर. हांवें पथकातावन फाटीं परतोवच्या खातीर, हांवें बरें जावच्या खातीर. अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, जय जय तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, आराधन तुका सुम्या जेजू. आमी जोवांच्या वांजेलाक आयल्या जाल्यार जोवांचो वांजेल आसा अध्याय 16 आनी ओळ 8. थंयसर जेजू म्हणटा मजत दाराक धाडचे विशांत आमचो जेजू उलयता. मजतदार कुमोकदार. आनी हें वाक्य तुमी तवळ तवळ जायते फावटी खंड जावन आयकलां. थंयसर हें वाक्य आसा मजतदार येतस, मजतदार येतस पथका विशांत संवसाराक गुन्यांवकार करतलो. मजतदार कितें करता? कितें करता? पथका विशांत संवसाराक गुन्यांवकार करता. सगळें वाक्य अशें आसा मजतदार येतस पथका विशांत, निती विशांत आनी निती फैसला विशांत संवसाराक गुन्यांवकार करता. आतां हांवें आदल्या पटी सांगिल्लें खोटो स्पिरीट ह्या सैतान एकल्याक गुन्यांवकार करता. कित्या खातीर गे म्हळ्यार, कित्या खातीर गे म्हळ्यार देवा मुखार गुन्यांवकार करता. कित्याक गे म्हळ्यार अळे ताणें पथाक आदारला त्या देखून तो म्हजो, त्या देखून ताका म्हजे अधीन तूं कर, हांव ताका आपण व्हरतां. सैतानान गुन्यांवकार करचें कित्याक? कित्याक? त्या पातके मनशाक ताच्या अधीन करचे खातीर. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. तो म्हजो अळे म्हज्या शिकोवण्यांक म्हज्या उतरा प्रमाणे केल्लो मनीस, म्हज्या उतरा प्रमाणे केल्लो मनीस. त्या देखून ताका म्हजे पक्षाक हाड म्हणून मनशाक सैतानान मनशांक देवा हुजेर गुन्यांवकार करचें. पवित्र आत्म्यान कित्याक गुन्यांवकार करचें? पवित्र आत्म्यान कित्याक गुन्यांवकार करचें? अळे तुवें पता केलाय, तुवें पता केलाय, तुवें देवाचे उपदेश मोडल्यात, वच तूं सैताना कशें वच, मरणा कशें वच मनशाक गे, मनशाक गे न्हय.
नाही. हो जावन आसा मोगाळ भावनान बेनून व्यत्यास. पवित्र आत्म्यान कित्याक मनशाक गुन्यांवकार करचें म्हणल्यार ताचे पाताक ताणें वळखून पश्चाताप पावचे खातीर. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. पश्चाताप पावून ताणें परत देवा थंय फाटीं परतोवच्या खातीर, मरणांत हांव जिविताक ताणें वेच्या खातीर पवित्र आत्म्यान आमकां गुन्यांवकार करचें. पवित्र आत्म्यान आमकां गुन्यांवकार करचें. पवित्र आत्म्यान आमचे पातकां दाखोवन दिवचें ह्या खातीर. आनी हो जावन आसा मोगाळ भावना बीन वर्तो व्यत्यास सैतानान गुन्यांवकार करच्या मदें आनी पवित्र आत्म्यान देवाच्या आत्म्यान गुन्यांवकार करच्या मदें. त्या देखून आमचो पवित्र आत्मो आमकां हर एकल्यांक ताका आमी आमचे मदें आपयता आसतना हे पवित्र आत्मे आमचे थंय येवन जाय की खंयच्या पातकांत आमी आसा, खंयच्या पातकाक आमी चड चिटकाल्या हें आमकां दाखोवन दी. तुजे मजतीन खरें पश्चाताप आमचे थंय येशें कर. आमच्या जिविताचेर उजवाड फांकूंक हे पवित्र आत्मे. आनी अशें आमच्या जिवितांत आमी खंयसर पडल्या, खंयसर चुकोवन आसा, खंयसर आमच्या जिवितांत अंधकार आयिल्लो आसा ते दाखोवन दी हे पवित्र आत्म्या म्हणून मागता आसतना हो मजतदार आमकां आमच्या पाताक दाखोवच्या खातीर न्हय आमकां कीळ करच्या खातीर तूं पातकी, तूं कित्याक उपकाराक पडनासलो, तुका आनी जिवीतच ना, तुजें आनी आखेर जालें, तुका आनी मरणच सय म्हणून सांगच्या खातीर न्हय. तसलें गिल्ट आमच्या खातीर आमचे थंय भरच्या खातीर न्हय. पवित्र आत्मा येता बदलाक आमच्या पाताक दाखोवन आमकां पश्चातापाक व्हरच्या खातीर, देवा थंय फाटीं व्हरच्या खातीर आमकां हो पवित्र आत्मा येता. एक भर आमचे दोळे धांपया. ह्या पवित्र आत्म्याचे मजत आमी मागया. आनी प्रत्येक जावन ताणें आमकां पथकांतान उठच्या खातीर मजत दिवच्याक, आमच्या पाताक आमकां दिसाशें करचे बरें ताणें आमकां मजत करच्याक, आमची खरी पथकां सोदून काडचे खातीर काडचे दिशेन ताणें आमकां मजत करच्याक ताची ससा आमी मागया. ह्या पवित्र आत्म्यांक ह्या उड्या रुपार आसता जेजून ह्या संवसारांत आसतना बसयल्लो, आजून ही बसवणी आमकां दिता. आनी आमी आशेत आसतना, आमी मागता आसतना ह्या पवित्र आत्म्यांक आमकां तो दिता. आनी ह्या पवित्र आत्म्या मुखांत आमकां तो खऱ्या पश्चातापाक व्हरता. तर ह्या पवित्र आत्म्यांक आमी मागून पवित्र आत्म्यांचें गीत आमी गावया. येवकार पवित्र आत्म्या, नाहीतर धाड तुज्या आत्म्यांक, धाड तुज्या आत्म्यांक आमचेर. बापा धाड तुज्या आत्म्यांक, बापा धाड तुज्या आत्म्यांक आमचेर. आमी सर्वां मोगाळ भावन बीन उबे रावया आनी आमचे हात आमी वयर उबारून धरया आनी सम्यांक आमी उलो मारया. ताणें ताच्या आत्म्यांक, ताच्या पवित्र आत्म्यांक आमकां समेस्तांक दिवच्या खातीर, सर पातक्यां दिवच्या खातीर, पाताकादान ह्या देवातान पयस पावलेल्यांक दिवच्या खातीर, पातकाची खरी दूख तांचे थंय ताणें हाडचे खातीर, खऱ्या पश्चातापाच्या घडयेक ह्या पवित्र आत्म्याच्या आदारान हर एकल्यानी येवच्या खातीर. धाड तुज्या आत्म्या, धाड तुज्या आत्म्या, धाड तुज्या आत्म्यांक आमचेर. बापा धाड तुज्या आत्म्या, धाड तुज्या आत्म्या, धाड तुज्या आत्म्यांक आमचेर. पट्टान म्हणया. धाड तुज्या आत्म्या, धाड तुज्या आत्म्या, धाड तुज्या आत्म्यांक आमचेर. बापा धाड तुज्या आत्म्या, धाड तुज्या आत्म्या, धाड
आत्म्याक आमचे आत्म्या ये तुझ्या मंदिरात म्हणा आत्म्या ये तुझ्या मंदिरात आत्म्या ये म्हज्या जिवितांत आत्म्या ये म्हज्या जिवितांत पता म्हणया आत्म्या ये तुझ्या मंदिरात आत्म्या ये म्हज्या जिवितांत आत्म्या ये हांव आशेतां म्हणा आत्म्या ये हांव आशेतां आत्म्या ये हांव राखून आसा म्हणा आत्म्या ये हांव राखून आसा धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्याक आमचे बापा धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्याक आमचे हे पवित्र आत्म्या तुझे मजत आमकां जाय तुझे मजत विणय आमचे ते पातकाचे संसद पयस वेता पातकाचे संसद आमी होगडायता आनी पाताक नातलेल्या बरी आमी जिवंक सुरू करता हे पवित्र आत्म्या जतना तुझे मजत आमकां मेळटा तुजो जतना तुजो उजवाड तूं आमचेर फंकयताय जतना तुझे जणवायन आमकां तूं भरताय तेतना हे पवित्र आत्म्या आमी करचे हर एक काम करच्या पयले आमी वरून पळयता जर आमी करचे कितेंय देवाच्या वाटा प्रकार ना जाल्यार ताचेतान आमी पयस उरता जे कितें देवाच्या वाटा प्रकार आसा ते मात्र आमी करता हे तुज्या मजतीन आमकां जावचें आमी येदोळ आदारलेले पातकां त्या पातकांतावन उठचें जाल्यार तें तुज्या मजतीन तुज्या प्रेरणान न्हयतर मगळ पवित्र आत्म्या त्याच पातकांत आमी उरता त्याच मेळपणांत आमी आसता ससनाच्या मरणां कशी आमी समकाता तर हे पवित्र आत्म्या आमचे देवून ये जेजू हे सर्गीच्या बापा या पवित्र आत्म्यान आमचे ते हांगासर असलेल्या हर एकल्यान ते तूं देवय म्हणून आमी मागता देवय तुजो आत्मो देवय तुजो आत्मो देवय तुजो आत्मो आमचे जेजू देवय तुजो आत्मो देवय तुजो आत्मो देवय तुजो आत्मो आमचे आत्म्या ये तुझ्या मंदिरात आत्म्या ये तुझ्या मंदिरात आत्म्या ये म्हज्या जिवितांत आत्म्या ये म्हज्या जिवितांत आत्म्या ये आवाशेतां आत्म्या ये आवाशेतां आत्म्या ये हांव राखून आसा आत्म्या ये हांव राखून आसा हालेलुया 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 हालेलुया
Hallelujah, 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 hallelujah. येशू में जेसू ख्रिस्ता तुम्हें बसलेले त्या पवित्र आत्म्या हांगासर त्या पवित्र आत्म्या खातीर आशेवच्या या पवित्र आत्म्याच्या मजतेन पाताक वळखून या पवित्र आत्म्याच्या मजतेन पत्कातावन पयस वचोंक या पवित्र आत्म्याच्या मजतेन त्या पश्चातापाच्या घडयेक पावोन त्या बापाच्या वेगेंत सदांच आपणाचे जिवीत सारूंक अतिरेकच्या या सकट तुझ्या भावनांक या पवित्र आत्म्याची गरज आसा या पवित्र आत्म्याच्या मजतीची गरज आसा तर उदारपणान तुझ्या पवित्र आत्म्याक या संसारांत दान आमकां सकटांक तुझे सरचे पावय आमी हर एकल्याने बचाव जायचे म्हणले ते बापाचे खुशी या पवित्र आत्म्या मुखान आमचे ते हर एकल्यान ते जारी जायचे कर म्हणून ये समाज जो ख्रिस्ता तुझ्या पवित्र आत्म्याक आमकां उदान मापान तुवें दिवच्याक आमी मागता हालेलुया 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 Erkan tuka sumyan Jesu, Hoglap tuka sumyan Jesu, Stuti tuka sumyan Jesu, Jai tuka sumyan Jesu, Harsitan tuka sumyan Jesu, Mahima tuka sumyan Jesu, Aradhan tuka sumyan Jesu. देवाचे उतर मगाळ भावान आनी भयणीनो त्याच पवित्र आत्म्याच्या आदारान आमी आयकुया आनी त्याच पवित्र आत्म्याचे मजतेन ते देवाचे उतर नियाळोंक आमी आयतीन जावया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. उपरांत तो सांगू लागलो एकल्या मनशाक दोग पूत आसले. तांचे मदल्या धाकट्यान आपल्या बापाय लागीं अशें म्हणलें, बाबा म्हज्या वांट्याक येवचो आस्तेचो हिस्सो म्हाका दी. आनी बापायन तांकां आस्त वांटून दिली. 6 दीस गेले नांत धाकट्या पुतान आपलें आस्त बदीक पुरा विकलें आनी मेळ्ळलो दुडू घेवन तो पयशिल्ल्या गांवांक भायर गेलो. उपरांत थंय मस्तेन जियोंक ताणें दुडू पुरो विबाड केलो. ताच्या लागीं आसलेलें सगळें होगडावन काबार जातस त्या गांवांत एक कठीण दुकोळ पडलो. तो व्हड आपल्या हातांत कांयच नासतना तो व्हड अडचणेंत सांपडलो. देखून वचोन त्या गांवच्या एकल्या भाटकारागेर तो कामाक रावलो. ताणें ताका आपल्या शेता भटांत दुकराक सोरोंक धाडलो. दुकरांनी कांवच्यो सांगोपणी कावन आपलें पोट भरता म्हूण ताणें चिंतलें. तरी पूण कोणेंय ताका कांय दिलें ना. शेकी ताका बोध आयिल्ली आनी आपणा इतल्याक तो म्हणालो, म्हज्या बापायच्या घरांत कितलेशे सांबाळाचे मनीस दादोशी खावन जेवण आसात आनी हांव हांगा भुकेन मरतां. हांव आतांच उठोवन म्हज्या बापाय सरशीं वेतां आनी म्हणटा, बाबा देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें फाथाक आदारलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणून आपोवंक हांव योग्य न्हय. म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशा मदलो एकलो म्हूण लेख. अशें तो उठलो आनी आपल्या बापाय सरशीं फाटीं भायर सरलो. पूत घरांत हांव पयस आसतनाच बापायन ताका देखलो. ताचें काळीज सुरसुरलें. धांवून वचून पुताक ताणें वेंग मारली आनी ताजो उमो घेतलो. तो व्हड पुतान म्हणलें, बाबा हांवें देवाचे आनी तुजे विरोध पाप आदारलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणूंक हांव योग्य न्हय. पूण बापाय आपल्या साकरांक आपोवन सांगू लागलो, वेग्गी वसा आनी आसलेल्यांतलो उत्तीम दोगलो हाण ताका न्हेसया. ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयांक मोचे घाला. सरब्याचो एक पाटको हाण मारा आनी आमी खावन जेवन गमात करया. कित्याक हो म्हजो पूत मरून पविल्लो तो आतां जिवंत जाला, सुकून गेल्लो तो आतां पाटी मेळ्ळा. अशें फेस्ताचो दाबाजो सुरू जालो. देवाचें उतर हें Praise the Lord. Praise the Lord. Ergan tuka sumyan Jesu. Hoglap tuka sumyan Jesu. Stuti tuka sumyan Jesu. Jai tuka sumyan Jesu. Harsitan tuka sumyan Jesu. Mogal bavan ani bainino. एक लोकमोगाळ ओपार आमी आयकली. ह्या ओपाऱ्या विशांत कळीतनातलो क्रिस्तांव कंडी जावन आसचो ना. ही ओपार
आमकां कळीत आसा या ना गोत्तू ना लुकाच्या वांजेलांत मात्र आसा लुकाच्या वांजेलांत मात्र आसा दुसरे वांजेलिस्ट ही ओपार दिनात त्या देखून आमी म्हणयत लुकाचो वांजेल नातलो जाल्यार आमकां ही ओपार मेळटी नासली आनी त्या खातीर आमी देवाक अर्गां दिवंक जाय पवित्र आत्म्याक आमी अर्गां दिवंक जाय ही ओपार आमकां फावो केल्ल्या खातीर आतां ह्या ओपारेंत आमी कितें नियाळटा कितें नियाळटा ह्या ओपारेंत आमी नियाळचो एकच एक विशय म्हाका भावना न्हू जायते विशय आसात पूण ह्या वक्ता ह्या दिसाक हांवें काडचो तांतलो एक विशय हो कितें म्हळ्यार हे ओपारेंत एका पत्क्याच्या परतवण्यांत सर्गराजान जावच्या संतोशा विशीं आमी नियाळ करता कितें आमी नियाळ करता एका पत्क्याच्या परतवण्यांत सर्गीन जावच्या संतोशा विशांत आमी आज नियाळ आमी करता मुगाळ भावांनो आनी भयणीनो हे ओपारेंत आमी कितें पळयता पयल्यान पयलें ह्या ओपारेंत आसच्या धाकट्या पुताचें पाताक आमकां दिसता तें पाताक कितें म्हळ्यार तो आस्तेचो वांटो घेता आनी कलवंतां लागीं तांच्या लागीं आनी हेर कुडीक दादोस दिवच्या त्या संगतींत ताचो दुडू तो विबाडता हें आमकां कळीत आसलें तें पाताक ताच्या की वर्त्यान थंयसर ताणें आदारलेलें एक पाताक आसा तें कितें म्हळ्यार आमी पळयता मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो हांगासर हो धाकटो पूत कितें करता गे म्हळ्यार निजायकी तो कितें करता गे म्हळ्यार बापाय तावन आस्तेचो वांटो काण घेवन तो बापायक सांडून तितले मात्र न्हय ताजो गांवूच सांडून तो पयशिल्ल्या गांवांक वेता हांगासर आजची गांभीर्यता या गंभीरता समजाचें जाल्यार आमी फाटीं वचाचें खंय फाटीं वचाचें म्हळ्यार देवाच्या बसवणेक देवाची बसवणी कितें आसली देवान कितें बसयलें इस्रायल प्रजेक हांव तुमकां एक गांव दितलो बेगीन हां इस्रायल प्रजेक तांचोच म्हणलो गांव देवान बसयलो एक दायज ताणें बसयल्लें न्ही त्या गांवांत आसून त्या देवाच्या संबंधांत ताणें आसा जें म्हणली देवाची आशा त्या गांवांत आनी इस्रायल त्या गांवांत आसून तांच्या गांवांत आसून त्या देवा लागीं संबंध दवरून तांणी जियोवचें पळोवन तांचे मुखांतर हेर लोकांक देवा थंय आकर्शीत करचें जंतिलांक आकर्शीत करचें हें जावन आसा देवाचें योजन पूण हांगासर कितें करता वो देवाच्या संबंधांत उरच्या बदलाक त्या देवाच्या गांवांत उरच्या बदलाक तो कितें करता ह्याच देवाक सांडून त्या देवान दिल्लो तो गांव सांडून तो वेता आनी तातूंत कितें इम्प्लिकेशन आसा कितें आसा तो एका रितीन कितें म्हणटा म्हाका आनी मुखार तुजो गांवय नाका तुज्या लागीं संबंध दवरूंक नाका पळया संबंध तुटोवन तो वेता हें जावन आसा म्हाका भावन भयणीनो व्हरतें पाताक व्हडलें पाताक आमकां हेर पातकां दिसतात वेंचीक पुताची आनी निजायकी व्हड पाताक कितें म्हळ्यार देवा तावन आमी वेचें तुजे लागीं संबंदच नाका म्हाका हांव म्हज्या इतल्याक जियेतां तें चिंताप जें चिंताप आतांच्या संवसारांत जायतें वाडत वेता न्ही जायतें वाडत वेता कित्याक मागणें करीचें कित्याक मिसाक वचचें कित्याक हांवें वचचें तें पुरो बेश्टें देवूच ना तें पुरो कितें म्हणटात रिलीजन इज द ओपिनियन ऑफ द पीपल म्हणून तें सांगिल्लें आसा
ओपियम ऑफ द पीपल म्हणून सांगिल्लें आसा. त्या देखून थंय पुरो चिंतपा हाडून आमी देवच ना म्हळ्यार बरें आमी जिवोवचें. तें व्हडलें पाताक ह्या संवसारांत आतां दिसून येवचें तें. ओके, आतां आमी कितें पळयता? आतां हें पाताक देवाच्या संबंदांतच उरोवंक आमी तिरस्कार करचें तें पाताक आमकां कितें करता? कितें करता? आमी पळयता मगळ भावना बेनिनो हांगासर ह्या हें पाताक आमचें तें कितें करता म्हळ्यार 3 रितींनी आमचें तें परिणाम घालता म्हणल्यार ह्यो पर्यंत आमकां दाखयलां. पयल्यान पयलें आमी पळयता हें पाताक हें चिंताप कितें करता म्हळ्यार त्या वेंचीक पुताक बापायतावन आपल्या गांवांतावन विंगड करता, आपल्या भावंडांतावन विंगड करता. त्या देखून हर एक पाताक आमकां कितें करता म्हळ्यार आमी उडास दवरिचें तें आमकां देवातावन विंगड करता. बसयलेल्या गांवांतावन सर्गींतावन तें आमकां विंगड करता. बसयलेल्या गांवांतावन आमकां बसयलेलो गांव आसा तो सर्गींचे राज. पाताक असो मनीस कितें म्हणटा म्हळ्यार तें सर्गींचे राज म्हाका नाका, हांव म्हज्याच गांवांक पयस वेतां. त्या देखून पाताक आमकां देवातावन विंगड करता, सर्गींच्या राजातावन आमकां विंगड करता आनी भावा भयणींतावन विंगड करता. त्या देखून तो वेंचीक पूत कितें म्हणटा म्हळ्यार बापाय लागीं हांवें पाताक आदान देवा विरोध आनी तुजे विरोध. पळया, देवा विरोध आनी भावा भयणी विरोध. एक पाताक आमकां देवा विरोध व्हरता आनी भावा भयणी विरोध व्हरता. तांचे तावन आमकां विंगड करता. उडास दवरा. दुसऱ्यान आमी पळयता पाताक आदान तो देवातावन पयस गेल्ल्यास कितें जाता गे पळया. ताच्या बरो होगडायता न्ही. देवातावन पयस गेल्लो मनीस होगडायता म्हाका भावना. तो ताका आरावंक जायना, आरावंक जायना. जो पवित्र पुस्तकांत एक वाक्य आसा, जो कोण देवा सोवें कितें जमो करिना तो निजायकी शिंपडायता म्हणलें एक वाक्य आसा. देवातावन विंगड गेल्ल्यान आमी होगडायता, होगडावन आमी कश्टांत पडटा. पळया, तो वेंचीक पूत व्हड अडचणेंत पडलो. दुसऱ्यान मगळ भावना भयणीनो पाताक आमकां कितें करता म्हूण पळया. आमकां पाताक अडचणेंत घालता, आमकां पाताक अडचणेंत घालता. आमी आमचें तें आसलेलें सगळें होगडायशें करता. तिसऱ्यान मगळ भावानो आनी भयणीनो वेंचीक पूत खंय वचून पावता गे म्हळ्यार आमी पळयता सुवार्थेंत ह्या पवित्र पुस्तकांत तो एका दुकोर सोरोवच्या एका गांवांक वचून पावता. तो कश्टांत पडटा न्ही. दुकोर आमी पळोवचें जाल्यार इज्रायल परजा ह्या जुदेव दुकरांचो व्यापार ह्या दुकरांचें फॉर्म तांकां आसलें गे. दुकरां पोसतलें गे ना. दुकोर तांकां कितें एक मेळ्ळी मनजात न्ही. जर वो वेंचीक पूत दुकरांक सोरोवच्या एका जाग्याक पावला म्हळ्यार ताचो अर्थ कितें? तो जुदेवा मदें आसा म्हणून अर्थ गे न्ही. कित्याक म्हळ्यार जुदेवांच्या घरांनी जुदेवांच्या जाग्यार दुकोर आसोंकूच आसनातले. बदलाक तो जेंतिलांच्या गांवांक गेला म्हणलो अर्थ. तो बंदडेक गेला म्हणून अर्थ. आमी पळयता पोरण्या सोल्याक आमी गेल्या जाल्यार इज्रायल परजा जायते पोटे बंदडेक गेल्ली न्ही. आतां 2 पोटी ते बंदडेक गेल्ल्या विशयान आमी पळयता. इजिप्तांत ती आसली, ताच्या उपरांत इजिप्ता उपरांत खंयसर परत ते बंदडेक गेली? असिरिया आनी बबिलोनियांच्या बंदडेक न्ही. असिरियाच्या रायांत तांकां व्हेलें, परत जेंतिलांच्या गांवांक ते गेल्ले. बबिलोनियाच्या रायांत तांकां व्हेलें, नेबुकदनेझरान तांकां व्हेलें, परत जेंतिलांच्या गांवांक ते पावले. आमकां पाताक कितें करता? आमकां पाताक देवाच्या काशा मनीस जावन आसलेले आमकां एका रितीन जेंतील करता. आमकां जेंतील करता, आमकां बंदडेक व्हरता, आमकां बंदडेक व्हरता. आनी बंदडेंत कितें तांकां जाल्लें? त्या देवाच्या संबंदांत तें नातलें, तांकां आराधन करूंक नातलें. त्या अन्य जातींच्या त्या आचरणा मदेंच तें आसलें आनी तांच्या पर्यंत तें जालें.
आमकां पताक मगाळ भावन बेनिनो तिशीन व्हरता. आमी पळयता मगाळ भावान आनी बेनिनो म्हणयत वो वेचीक पूत एक घडयेक चिंतूंक सर करता. न्ही जाय की हांव कोण, आतां हांव कितें जालां न्ही गे. न्ही जाय की हांव कोण, हांव कितें जावन नासलो, आतां हांव कितें जालां, आतां म्हजी गत कितें, ह्या पथका वरवीं कितें सगळें म्हज्या जिणेंत जालां. तो वळतो ताच्या मतीक येता आनी मतीक येता आसतना मगाळ भावन बेनिनो तो एका रितीन एका पश्चातापाचे घडयेक तो पावता. घडयेक तो पावता आनी तो कितें करता, उठता आनी बापाच्या वेंगेंत वेचे खातीर तो भायर सरता. ही जावन आसा घडी. ह्या घडयेक आमी केदाळा पावता मगाळ भावान आनी बेनिनो. केदाळा आमी जाय की नियाळता ह्या पथका वरवीं म्हज्या जिणेंत कितें जालां, कितें जालां, कितें जाता, ह्या पथकान म्हाका कितें केलां, हांव खंयसर पावलां, हांव कितें जावन आसा जे आसलो, आतां हांव कितें जालां म्हळ्यार न्ही जाय की तूं चिंतूंक सुरू करता आसतना पश्चातापाचे घडयेक खंडीत जावन तूं पावताय. चिंतिना जाल्यार त्या घडयेक तूं पावनाय. आनी पळय त्या घडयेक आमी पावचे म्हणून हर एकल्यान ह्या घडयेक पावचे म्हणून देवाची खुशी मगाळ भावान आनी बेनिनो. ताचे उपरांत कितें जाता पळय, सडीत वेळ ना, इल्लेशें मोटवें करचें जाल्यार आमी पळयता वेचीक पूत म्हणटा हांव म्हज्या पाताक वळखता, बापा लागीं बगसाणें मागता म्हणटा आनी तो वेता. आनी वेता आसतना थंयसर कितें जाता, बापय ताका पळयता. कित्याक बापाय पळयता ताका, कित्याक म्हळ्यार आमकां कळीत आसा तो वाट राखून नासलो. बापय वाट राखून नासलो. केदाळा म्हजो पूत येता म्हणून ताणें पश्चाताप पावच्या फुडेंच बापय ताची वाट पळोवन नासलो. तो जावन आसा मगाळ भावन बेनिनो आमच्या बापाचो मोग. आनी तो राखता गे हो आयिल्लो गे आतां, हां येवन दे घरा म्हणून तशें चिंता गे. कांय तरी ताचो विचार करता गे ना. तो सुद्दांवता आनी ताच्या पुताच्या वेंगेंत ताकाच घालता. तुमी पळयता जावं पुरो मिलिट्रीक वेचे पुरो पळया. मिलिट्रीक वेचे तांच्या कुटुंबांक आदेंस मागून येतात न्ही गे. ताच्या उपरांत त्या घरच्यांक गुत्ता आसा गे तो रिटर्न येता म्हणून कांय गॅरंटी आसा गे. सैनांक परत गेल्ले मनीस परत फाटीं येतात म्हणून कांय रिटर्न कांय गॅरंटी आसा गे ना. पूण जर कितल्या वर्सां उपरांत ते घरा येता आसतना झुजाक गेल्ले ते फाटीं येता आसतना ते वाचून आयल्या जाल्यार तांकां जावचो संतोश कितलो म्हणून तुमकां वर्णूंक जायत गे. तांणी चिंतलें कितें गे म्हळ्यार वो आमचो पूत या आमच्या घरचो सांदो फाटीं येता म्हणून आमी चिंतूंकूच नासलें. पूण तो आतां आयला म्हणून आसतना तांचो तो संतोश वर्णूंक जायना, तो वर्णूंक जायना. आनी तसलो संतोश त्या बापाय थंय आसा. त्या देखून आमी आज नियाळ करचो विशय वो पथकाच्या परतवण्या थंयसर गिंच्या राजान जावचो तो संतोष. हें एका सामान्य बापायचें रिएक्शन न्हय कोणना न्ही गे. आतां जर तुमचोच पूत कितें गे गारसोन आनी खंयसर गेल्लो तो विभाडकन आयलो जाल्यार तुमी तशें स्वागत करतात गे. आतां आयले गे बो तुका म्हणटात गे ना बरें जालें ये तूं तुज्या कितें बरें म्हाका त्यो गाळी दिवंक म्हाका कळना तें. तशें आमी जायते फावटी मगाळ भावान आनी बेनिनो हे रितीन आमी विभाडकन आयिल्ल्या पुताक आमी ट्रीट करता कळना, ट्रीट करता कळना. पूण ह्या बापायचें रिएक्शन पळया, कांय एक्सप्लेनेशन विचारिना. कित्याक तुवें अशें केलें पुता म्हूण विचारिना. बरें जालें म्हणून सांगना. बूद आयिल्ली गी म्हणून तो सांगना. कांय ना रिएक्शन. ताचें रिएक्शन कितें गे पळया. वचून सरबेसो पाडो मारा, गम्मत करया, संतोश करया,
जस्ट हॅपीनेस आनी पत्काच्या परतवण्यान ते हो संतोष मोगाळ भावन मेनून जाता आनी तो म्हणटा एक उत्तीम दोगलो ताका हाण नेसया आमी परत्यान पोरण्या सोल्ल्याक गेल्या जाल्यार जाकोबाच्या पुतां पैकी उत्तीम दोगलो कोणाक मेळिल्लो 12 जाणां पुतां पैकी झुजेक न्ही गे त्या देखून हेर भाव ताचेर मोसरान पोट पिकिल्ले आनी ताणें तांकां इजिप्ता घरांक विकुल्लो न्ही गे झुजेक विकुल्लो न्ही गे त्या देखून उत्तीम दोगलो ताका हाण नेसया म्हणटा आसतना थंयसर बापय कितें म्हणटा फाटीं परतल्लो म्हजो कोणी एकलो तो म्हाका अती मोगाचो हेरां सट्टां प्रास तो ताका अती मोगाचो जाता मोगाळ भावन बेनो पत्कातावन फाटीं परतोवनसो देवा तें फाटीं वेसो एकलो भुरगो एकलो भाव एक ह्या भयण देवाक अती मोगाची जाता आनी त्या खातीर तो संतोष मोगाळ भावन बेनो असलो संतोष देवाक आमी दिचे जाल्यार आमी पश्चातापाच्या घडयेक येचे पत्का पाठ करीचे आनी देवाच्या वेंगेंत आमी आमकांच घालीचे आमचे तावन असलो संतोष देवाक फावो जावं म्हणून आमी मागया ह्या खातीर असल्या पश्चातापाच्या घडयेक आमी येवचे खातीर आमचे पाताक वळखून बापा सरशीं फाटीं खातीर देव आमकां ताचो भरपूर आदार भरपूर आशिर्वादां दिवं दी म्हणून आमी मागया ह्या मागण्या सगळे मोगाळ भावान आनी बेनिनो हो आमचो देव आमच्या हर गरजांक तो पावता आमी बाचाव जायचे म्हळ्यार ताच्या आशे बराबर ह्या संवसारांत आमची जिविती बऱ्या भशेन संतोशान समाधानान भलायकेन आमी आसाचे म्हणून तो आशेता त्या खातीर आमच्या हेर गरजां खातीर आमी मागया आमकां भलायकी मेळचे खातीर भुरग्यांचें शिकप बऱ्या रितीन जावचे खातीर बरें रिजल्ट तांचे येवचे खातीर बऱ्या फुडाराक तांणी पावचे खातीर कामाचे सपनेर आसलेल्यांक बरें काम मेळचे खातीर भुरग्यांच्या देण्यां खातीर आशेतल्यांक भुरग्यांचे देणे लाभचे खातीर बरी सैरीक मेळोवन बेगीनच काजार जावचे खातीर ऑटिझम आनी तसली पिडा आसलेल्या भुरग्यांक भलायकी मेळचे खातीर आर्थीक समस्या सगळे पयस वेचे खातीर रीण फारीक जावचे खातीर लोन फारीक जावचे खातीर घर बांदूंक जावचे खातीर आमी करचो वेवहार बरो जावचे खातीर आसले सगळे आर्थीक समस्या पयस वेचे खातीर काजारी संबंदांत बरेंपण जावचे खातीर बरो एकवट येवचे खातीर कुटुंबांत शांत समाधान येवचे खातीर आनी आमचें जिवीत हर रितीने संतोशाचें जावचे खातीर आमी मागया देव आमकां आशिर्वाद दिता आमचें जिवीत तो ह्या मुखांत्र बरें करता तर आमी तिबेर पडया आनी सोम्यांचो आशिर्वाद घेवंक आमी आयतीन जावया सगळीं आमी तिबेर पडया आनी कव्या गीत येद्या व्हडा सक्रामेंता करूया पूर्विल्या त्या रूपा बोला नव्यो रीती आदाया सर्वांवेच्या अस्कत विश्व्या भावार्थाचे बळ दिव्या जशे बापा तशी पुता उल्हासाने स्तुती जा पदवी महिमा ससना एकाच ताळ्यान हरसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी पडता आमेन प्रार्थुया येसुम्या जेजू क्रिस्ता
या विचित्र सक्रामेंताक काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडला. तुझे सोडवण्याचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगे सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करूं आमकां दयेन फावो कर, जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना. हे वरस पापा फ्रांसिसान जुबलेवाचें वरस म्हण परगट केला. आमच्या दीस जेंत यात्रेक भेट करच्याक 4 जागे आमी दळस परगट केलेले आसात. पयलें आमच्या दीसीची कॅथेड्रल मिलारमायाचे पिर्गस कल्याणपुरू, दुसरें सान लॉरेन्साची बाजिलिका आत्तोरू, तिसरें कलमाडी वेलांकनी मायेचें पुनशत आनी चवथें सांत आंतोनीचें पुनशत केरेकट्टे. वर्सां मदें केदाराय हांगासर येवन मागणें भेटोवयेत, मिसाच्या बलिदानांत वांटेली जावयेत. पूण इंदुलजन्स मेळा जैतर सुटावें कुमसार हरयेकल्यान जावंक जाय आनी उपरांत प्रत्येक तरान पाप सेवेच्या आनी पवित्र सभेच्या गरजांक मागोवंक जाय आनी तोवड्या प्रत्येक इंदुलजन्स येवंक तुमकां अवकाश आसा. हांगासर जायती अभिवृद्धीची कामां जावनूच आसात. आद्यता आमी दिल्ली आसा अत्मेक संगतीक आनी त्या देखून बाब सुनील हांगासर अत्मेक संगतीक प्रामुख्यता दिवन आयिल्ल्या भक्तिकांक तांकां जावं पुरो समालोचन मागणी जर तरी पंगडायलो मिसा ही सर सेवा हांगासर ते दिवनूच आसात. सांगातास आमची एक आशा जावन आसली सांत आंतोनो दुबळ्यांचो पात्रोन आनी देखून ताच्या नांवान हांगासर निर्गतिकांक एक आसरो बांदचें आमचें येवजन हें काम आदल्या वर्सा आमी आराम केला. ते जावनूच आसा. मदगात एक 3 म्हयने आमकां सरकाराच्या थोड्या नियमा प्रमाणे ते मदें बंद पडले. म्हळ्यार आमकां जाय तसले सहाय्यत त्या वेळार लाभनातली आनी आतां तें परत काम चालू आसा. सबार जणांनी तुमी हांगासर तुमची कुमोक दिल्या. परत फूल वा फुलाची पाकळी दिवन जे कितें आमचें येवजन आसा तें पूर्ण करूंक तुमचो सहकार आनी आदार मागता. हें घर आमच्याच देशीच्या निर्गतिकांक हांगासर धर्मार्थ सेवा तांकां सर मेळटली हें मतीन दवरून आमी कितें साध्य आसा ती कुमोक आमी करया.